वीरांचे याद उरतले। सरकारांतल्या वतींतल्यान आमी तांकां स्टेट गार्ड ऑफ ऑनर आनी पुराय तांचो फिनरल हो स्टेट ऑनरांतल्यान करतले। आयच्या दिसा हे पुराय प्रशासनांतल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक सरकारी डिपार्टमेंटाक आमी हॉलिडे डिक्लेअर केले, एक्सेप्ट एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक तांच्यो एग्जामी सुरू आसा, ते एग्जामी कंटिन्यू उरतले, बट बाकी सगळ्यांक आयची पब्लीक हॉलिडे म्हणून आमी डिक्लेअरय केल्ली आसा। 3 दिसाचो स्टेट मॉर्निंग सगळे कार्यक्रम, सरकारांतले सगळे कार्यक्रम आमी पुराय 3 दिसां खातीर रद्द केल्ले आसा। हांव परत एकदां म्हणजे हांव म्हाका भाग्यवान समजता, कारण हांव खूब ल्हान पयलीं ते म्हाका 12:30 ते 1:45 देहांत जालो। गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां श्रद्धांजली दिवंक तांच्या आत्म्याक शांती लाभूं। तांचें योगदान पुराय तांच्या राजकीय जिवनांतलें, नगरसेवक, आमदार, मुख्यमंत्री, खासदार वेगवेगळ्या पदाचेर तांच्यांनी काम केलां आनी तांच्या कार्यकाळांत पुराय गोंया खातीर तांचें योगदान खूब व्हडलें योगदान आसा। तांच्यांनी गोंयांतल्या सामान्य लोकांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर कूळ मुणकार हो तांचें पेटंट आशिल्लो। आयजूय विधानसभेत जर कूळ मुणकाराच्या विशयी कसलोय विशय आयलो ताका उबे रावताले। बारीक मनशां खातीर झगडप ओके हें तांचें काम आशिल्लें। ज्या त्यांच्या पुराय मुख्यमंत्र्याच्या कार्यकाळात, मंत्रिमंडळाच्या कार्यकाळात ज्या खात्यात तांच्यांनी काम केलां तांच्यांनी आपलो ठसो उमटयला। विशेष कामगिरी तांच्यांनी आपल्या फोंड्या म्हालात तांचें काम हे वेगवेगळे कडेन आमकां दिसून येता। मागीर ते इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आसतलें किंवा बाकी हाज्या बाबतींत आसतलें। म्हाज्या मंत्रिमंडळाच्या म्हाज्या कॅबिनेटात एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून काम करता आसतना सुद्दां विशेष उल्लेख जर करपाचो जालो आसत जाल्यार एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 हे तेंचें व्हड योगदान आसा। जेन्नाच्यान समाजकाम समजूंक लागला तेन्नाच्यान हांव तेंचें काम सातत्यान पळयता, पण तेंचो कामाचो तसो पुराय गोंयच्या युवकांक प्रेरणा दिवपी आसा। गोंयच्या सामान्य मनशाक खरोखरूच एक प्रेरणा दिवपी आसा। सामान्य कुटुंबांतल्यान येवन एडे व्हडल्या पदाचेर पावप ही जे तेंच्या सारके मनीस आपले जिद्द चिकाटी आनी लोक आदर म्हणजे लोकां मदीं आसलेलें तेंचें काम ह्या हातूंतल्यान करपाक शकता। परत एकदां आमचे भारतीय जनता पार्टी आसतली, गोंय सरकार आसतलें आनी समेस्त गोंयकारांच्या वतीन मुख्यमंत्री ह्या नात्यान तांकां श्रद्धांजली दिता। आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्यांनी दुख्ख व्यक्त केलां, केंद्रांतल्या बाकी नेत्यांनी बी दुख्ख व्यक्त केलां आनी खासा आमचे अध्यक्ष JP नड्डाजी त्यांनी केंद्राच्या वतीन आमचे मिनिस्टर प्रल्हाद जोशीजी केंद्रीय मंत्री हे खासा त्यांच्या फुडाराक भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन फुडलो कार्यक्रम दिल्यात आसा।